हे इलेक्शनाक 2022 येता तेन्ना तुमी जॉब दितले, तुमी आनी कितें दितले हें सांगून जर तुमी युथाक जर तुमी भ्रमीत करीत आनी तुमी फोटिंगपणां करीत, आमी तुमकां वोगी रावचे ना. आनी यूथ पावर कितें तो तुमकां दाखयतले, सामको दोडो शिकयतले तुमकां. हेजे मुखार तुमी खूब फोटिंगपणां केली. आज जेन्ना यूथ आमगे भुरगीं जेन्ना बिजनेस करपा मुखार सरता, एक ल्हानसो गाडो घालून बसता थंय, जाल्यार तांकां ना ना तरेचे त्रास तांकां करतात ते. आज हे पेंडामीक सिच्युएशनान आज खबर आहा दिसाची जी दिनचर्या कितें तांकां दिसवड्याचें कितें जेवपा खावपाचें कितें जोडून जें कितें करपाचें आहा तें सुद्दां करपाक हे भुरग्यांक हे त्रास करता. एक मायग्रंट थंय, एक मायग्रंट आपले फ्रूट स्टॉल घालून बसला आनी अकस्मात थंय हांव थंय गाडी घुंवडयतालो. हांव तसोच आयलो, गाडी घुंवडोवन सर्कला वयल्यान गाडी घुंवडोवन येतालो तेन्ना अकस्मात फुडल्यान आनी एक गाडी येयली आनी म्हाका थंय ब्रेक मारचो पडलो. ब्रेक मारच्या कारणान म्हाजी गाडी सारकी तेजे स्टॉलाचेर पावली. म्हणून हांवें डायरेक्ट पुलिसांक फोन केलो. पुलिसांक फोन करून तेजेर सेक्शन 34 अंडर ताका अरेस्ट केलो. अरेस्ट कर जाल्यार हे हो जो केतन भाटीकर आसा, केतन भाटीकर तेजे एक फोनाचेर पावलो थंय. केतन भाटीकर हांव विचारूंक सोदता, केतन भाटीकर असो आमच्या गोंयकारांक लागून कितले फावटी पावला? सारकें. तेजे एक फोनाचेर थंय पावलो तो आनी तो ताका सांगता, आमच्या दोळे मुखार सांगता, काल आमच्या आरजी पेजीचेर सगळो एक व्हिडिओ आवट जाल्लो आसा. थंय तो सांगता, तुका बाबा तूं आयज काड, तुका आपूण दुकान बांदून दिता, व्हडलें करुया, तुजी तुजो बिझनस व्हडलो करुया. आनी मागीर सांजचे उठोन तेंचे तुका कोण पट्टीकार आसता, तेजी कोण लेमडी आसता, ते पोस्ट घालतात रेव्होल्युशनरी गोवन्स गुन्स म्हणून, गुंड म्हणून. आयज जे हांगा भुरगे येयल्या तेंचेर एक भुरग्याचेर पुलीस कंप्लेन कितें आसा ती दाखोवची. आमी आतां बाब सीओ केदार नायक हाका लेटर इनवर्ट केला आनी तेजेर क्लियरली आमी बरयलां की जे लोकल्स वेंडर्स आसा तांकां खूब प्रॉब्लेम आसा. जे मायग्रंट्स म्हणटा परत परत, मायग्रंट जे वाटेर खंयूय बसता जावं जे बाजारान सुद्दां मायग्रंट्स आयज तेंच्यांनी अलावड केला, तेका लागून लोकल वेंडराक खूब प्रॉब्लेम जाता. आनी तेका आमी रिक्वेस्ट केलें की तूं लोकल्साक आसा तांकां मातसो सपोर्ट कर म्हणून. पूण तो डायरेक्टली जी भाशा राजकारणी आमचे उलयता सद्या, जी भाशा राजकारणी, काल जो आमचो केतन भाटीकर स्वताक जो एक सेल्फ प्रोक्लेम आपूण लिडर म्हणटा स्वताक, जेणे फाटली जी हिस्ट्री पळयत जाल्यार हेजे तेज्या वांगडा कोणा कोणा वांगडा तो भोंवत आशिल्लो, कोणा खंयचे कितके गळ्यान पट्टे घातले तेकाच खबर. आयज तेका जर हेणे सुदीन ढवळीकारान फट मारली जाल्यार फाल्यां सकाळी तो कचरा पट्टी जे उबारता गोवा फॉरवर्ड तेंच्या वांगडा आसतलो एक वेळ. आयज तीच भाशा हेंच्यांनी हेणे आयज केदार नायक बाब सीओ तेका आमी बरे भशेन लेटर दिलें, तेन्ना तीच भाशा यूज केली. आपल्याक म्हणपाक लागलो हे कोणाकूय आमी उबारपाक शकता वाटेर बसता. हांवें तेका परत एकदां सांगलें आमचे कडेन फोटो आसा म्हणलें सगळे जे मायग्रंट बसता आनी लोकल्सांक म्हणलें आमी जेन्ना आमच्या गोंयांत आमी धंदो करता तेन्ना लोकल्सांक आमचे भितर मार्केटान जागो ना, तेन्ना म्हणलें लोकल्सांक आमी सपोर्ट करूंकूच जाय. पूण तो तरी सुद्दां म्हणपाक लागलो की आमी अशें करतले कितें सगळ्यांक उबारतले म्हणून. हांवें ताका परत रिक्वेस्ट केला कित्याक लेटरान आमी क्लियरली बरयलां, लेटर्स मातशे हेजे कडेन आसता लेटरान आमी क्लियरली बरयलां, फक्त मायग्रंट आसा तांकां हें करपाचें कित्याक हें गोंय आमचें आसा आनी गोंयांत आमी हळू हळू एक्सटिंक्ट जावंक पावले आतां आनी त्या लागून आमचे लोकल्स आसा तांकां आमी सपोर्ट करपाक जाय.